गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार. पळयात खबरो विस्तारान. राज्यात पर्यटक वाडत आसात. राज्याच्या दर्यादेगेवेल्या पट्टेचेर चलपी बेकायदेशीर आस्थापनांचेर सरकार खर कारवाय करपाक लागला. ह्या कारवायेत सरकाराचो खर हात आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन परतून एकदां सांगलें. पळयात. बेकायदेशीर स्पा आनी पार्लरांचेर सरकारान केल्ल्या कारवायेंत राज्याक सुरक्षीत आनी नितळ पर्यटन दिवपाच्या यत्नांत जायतीं हेर बेकायदेशीर आस्थापनां बंद केल्यात. ह्या विशयाचेर उलयतना पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें, पुलिसांक खर कारवाय करपाक सांगिल्ल्यान सगळ्या बेकायदेशीर शेकांचेरूय कारवाय जातली हाची खात्री सरकार करतले. दर्यादेगेवयल्या पट्टे वांगडा एकजूट सेवा ह्या वावरांत आनीक मजत करतली अशें रोहनान सांगलें. आयकात. Beach belt are illegal structure, modify and whatever illegalities are there, it's not only in terms of infrastructure. The illegalities are there in different ways. Spas asa, dance bars asa, तरेतरेचे जे आमकां व्हिडियोज व्हायरल जाले तातूंत कळटा की प्रॉस्टिट्यूशन ऑर वॉट एवर हे हॅपनिंग इन दॅट पर्टिक्युलर बेल्ट. मेनी थिंग्स वीच हॅव बीन कमिंग टू द पार्ट फॉर वीच द एक्ट ऑफ द पुलीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो ताजे खातीर मुख्यमंत्री कडेन उलयतकच द चीफ मिनिस्टर इज ड्रिवन दीस पर्टिक्युलर पार्ट. If this is not done, then the security part and giving that part of saying great areas, destinations does not come in. कित्याक बऱ्या डेस्टिनेशनाक असल्यो गजाली जावपाच्यो ना. आनी ताच्या खातीर वॉट वी आर आस्किंग इज इलिगॅलिटीज कसल्यो आसूं. As we get new policies and integrated beach management systems in place, it is very important that the police department starts getting aggressive on this type of coastal belt, wherein this type of illegal activities take place. And in terms of infrastructure, समजते कितें आसा तें आय थिंक इट इज द डोमेन ऑफ द TCP, टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंग. पूण आमच्या डिपार्टमेंटाच्या लँडान समज कितें आसा देन वी हॅव स्टार्टेड लुकिंग एट दीस. बेसिकली तो शेक्स आसूं, वॉटर स्पोर्ट्स आसूं, ह्या पॉलिसीज आसूं, इंटिग्रेटेड बीच मॅनेजमेंट पॉलिसी आसूं, I think we are all there to ensure that these things are once busted. कित्याक शेवटी गोंयकाराक समज सेफ दिसता स्वता इन्वेस्टर्सांक सेफ दिश्टी पडटलें एंड वील बी एबल टू क्रिएट अ एनवायरमेंट वीच इज इन्वेस्टर फ्रेंडली. इज ऑफ डुईंग बिजनेस करचें पडटा, सिंगल विंडो दिसचें पडटा, सगळें जाय. लोकांक सगळें जाय पूण तितल्यान आमचो बॅकबोन पयलो घट करपाक जाय. टुरिजम आनी IT आय थिंक वी नीड टू क्रिएट एज द बॅकबोन्स ऑफ द इंडस्ट्री इन डेज टू कम. ओला राज्यांत हाडपाचे विशयाचेरूय रोहनान उलोवप केलें. आयकात. I will be taking a meeting with the taxi union very soon to start a dialogue to have technology driven product आणि स्वता चलोवपी आमी एक तयार करून ITच्या माध्यमांतल्यान तांकां दिवपाक करतले की दे वील बी एबल टू कम एंड कॉन्सोलिडेट एंड रन अ बिजनेस मॉडेल ऑल्सो एज अ एसोसिएशन. तांकांय रेवन्यू मेळटले आनी तांचे चलोवकूय मेळटल्यो. जो टॅक्सीवालो काम करता ताका जो धंदो करता तो पयशे जोडटलो. जो मनशान एक ट्रीप मारून तितले चार्ज करून घरा बसतलो म्हाका दिसता दीस हॅज टू बी समवेअर स्ट्रॉंग डिसिजन्स इज वॉट टू बी टेकन. सो वेन वी आर टॉकिंग अबाउट टेक्नॉलॉजी वेदर इट्स ओला, उबर, whoever, as long as the Goa stakeholders, whether taxi or the taxi owners, and आमचे गोंयकार, as a plan is very clear and the policy is clear. I think lot of things will be taken off. आज हांव तुजे कडेन मिडिया कडेन उलयता, तुवें फाल्यां समज म्हणलें ओला म्हणून ते फाल्यां टॅक्सीवाले म्हणटले आमी कितें करूं काय म्हणून. वेन वी आर टॉकिंग inclusive to take care of everybody together, taking technology to ahead. टेक्नॉलॉजी कोणाक रावची ना. आज जगभर टेक्नॉलॉजी खूब फुडें पावली. तुमी खंयी परदेशांत वसात नाल्यार आनी कडेन वसात, आतां तांचे जे इश्यूज आसात वे दे हॅव अ विड्रॉवल सिम्पटम और वे दे फील की हें जाल्यार आमकां इनसेक्युरिटी आसा. आय थिंक दॅट इज वेर द डायलॉग कम्स इन. आनी ते समज दे आर एबल टू गेट very genuinely on this mode, we will be able to take it. So tourism आमी समज कॅपिटल करतले, allegations are coming on one of the sectors, the taxi sector. There are more sectors, but one of these is the sector. And everybody, whether it is a water sport, beach shack guy or a taxi guy, should understand that they are ambassadors of tourism. आमी न्हय, आमी facilitators as government. We are doing this to create that part where tourism survives. आज श्रीलंकाक जे जालां ते आमकां शिकवणी आसा. आज मायनिंग बंद जाल्ल्याक आमकां गोंयकारांक शिकवणी आसा. अनएम्प्लॉयमेंट कितें जाता तें हे टुरिजमान जावचें न्हय. आनी वी नीड टू कॉम्पीट वीथ बिगर डेस्टिनेशन्स वीथ हाय स्पेंडींग टुरिस्ट. आनी ते समज करतले जाल्यार वी वील नीड टू टच द इन्फ्रास्ट्रक्चर वीच इज नीडेड टू बी टच्ड अपॉन एंड वी वील टच इट. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. सरकाराचे ओला टॅक्सी कंपनी कडेन उलोवप चल्लां आनी राज्यांत ओला टॅक्सी सेवा हाडपा खातीर सरकाराचे यत्न चल्ल्यात. राज्यांत ओला हाडपा खातीर थळाव्या टॅक्सीकारांनी स्वता सरकाराक फुड्यान काडला अशें येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन सांगलें. पळयात. टॅक्सीत सक्तीचे डिजिटल मीटर वापरपाचे न्यायालयान आदेश दिल्या उपरांत राज्य सरकारान टॅक्सीक फुकट मीटर दिवपाचे थारायिल्ल्यान लेगीत जायते टॅक्सीकार हे मीटर वापरपाक न्हयकार दितात अशें माविनान सांगलें. अशें टॅक्सीकारांक लागून सरकार उद्देगात सर्त दिवपा खातीर ॲप आधारीत टॅक्सी हाडपाक सोदता अशें माविनान सांगलें.
ऐकात. आमी फ्री मिटर दिल्ले, मिटर बसयलेय बीन हायकोर्टाचे आदेश आसा, म्हणजे तांकां हायकोर्टाचे देखून तांकां रेस्पेद दिवपाक सोदना, गव्हर्मेंटाकूय ते केअर करना आनी मिटर यूज करना. सो वॉट इज द यूज ऑफ वी गिवींग फ्री मिटर? ओदी बरें एप ऑपरेटर जे येवपाक सोदताले ते तांकां इनवायट करता, गव्हर्मेंट इनवायट करना. बाय जे एक्शन्स दे आर इनडायरेक्टली or directly inviting the operators like Ola and Uber. Automatically it will happen, no? That is what I have said. What is new in this? I have said it yesterday also. ते टॅक्सीवाले असे एक आरोप करता की ओला उबर एका हाडटा कित्याक कमिशन मेळटा काय म्हणून मिनिस्टराक See, असले आरोप करता. they can make any wild allegation. I am not going to get scared of any allegation. In fact, I have not even met them. त्यांचे कडेन हांव संपर्कान येवना. पण माझे आदले सेक्रेटरी ट्रान्सपोर्ट आशिल्ले तेणी टॉक्स इनिशिएट केल्ले आनी आमकां दिल्लीसून मिनिस्ट्री आमकां बँक करीत आसा. कितें गोंयानूच तुमी कितें डिफरंट आख्खे इंडे बेनिफीट मेळटा सवाय भितर प्रवास करपाक. गोंयानूच तुमचें कितें डिफरंट? पीपल शूड हॅव अ चॉयस, नो? हाऊ कॅन यू हॅव ओनली प्रोटेक्शनिजम इन वन ट्रेड एंड टू ओनली टॅक्सी ऑपरेटर? Is not everything else competition is there and people are competing with each other? So let taxi people also compete with each other. आणि गोंयान ड्युरींग पॅन्डेमीक कितें जालां, सगळे कडेन प्रायवेट ज्यो बसी आसल्यो त्यो सुद्दां रस्त्यार येवना. तुम्ही पळयला Kadamba does not have the capacity to put bus in each and every corner. So transportation has suffered little bit per se. Tomorrow if these people come, they will be there in every nook and corner of Goa. You go on the app, people will get taxis and there, I will tell you, travelling has become half the cost of what it is in other states. I have seen it practically happening. So why not give the benefit to industry? Why not give the benefit to tourists? Why not give the benefit best of all to all our local people? ते माझे म्हणणे. तसेच ओला गोंयात सुरू जाल्यार गोंयाक ताजो फायदो जातलो आणि राज्यात गोंयकारांक 100% रोजगार सुनिश्चित करपाक ओला तयार आसा, अशी माहिती माविनान दिली. त्या भायर 15 वर्सां परस चड काळ राज्यात रावपी गोंयकारच हे ओलाचे टॅक्सी चालक आसतले, अशेंय ताणें सांगले. ऐकात. आमचे गोंयकारांक बेनिफीट मेळपा जाय म्हूण हांवें ते डोमिसायल क्लॉज पत्ते हाडले. हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जाला तेन्ना 15 वर्सांचे. ओनली दोज हू हॅव 15 years they get the permits domicile. So local taxi fellows are benefiting. हां, सो ओला उबर ड्रायव्हर जे असतले ते 15 वर्सां गोंयान रावपीच असतले. म्हाका तशें तुमी कितें करता? नेगोशिएशन जेन्ना करता तेन्ना आय डोंट नो अबाउट उबर. माय सेक्रेटरी टोल्ड मी ओलान क्लियर सांगलें आमी सगळे 100% गोंयकारांक घेतले. आमी एक भायली टॅक्सी हाडपाना. आमी लोकलांकूच प्रेफरन्स दितले, तेंच्योच गाडी आमी घेतले म्हणून. हें तेणी सांगलां आमी खंयच्याच स्टेटीन तशें करना, पूण गोवा लिटल पेकिलेत आमी गोंयकारांक लोकलांक जे 15 years डोमिसायल आहा तांकां प्रेफरन्स दितले. ऑटोमॅटीक ओलान नेगोशिएशनां सांगिल्लें. वी आर स्टील इन नेगोशिएशन. माय ऑफिसर्स नाव आय टोल्ड देम यू ऑल नेगोशिएट विथ बोथ. So तुमी व्हॉट इज द बेस्ट यू डू फॉर गोवा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. फाटल्या 24 वरांत भारतात 11,739 नवे कोविड-19 दुयेंती मेळ्ळ्यात आनी 25 जाणांक मरण आयलें. फाटल्या दिसा 15,940 नवे ते दुयेंती मेळिल्ले. त्या परस हे नवे दुयेंती उणे जाल्यात अशें भलायकी मंत्रालयान जाहीर केल्या आंकड्या प्रमाण दिसून आयला. देशांत सक्रिय दुयेंती 92,576 आशिल्ले. गोंयांत लेगीत 109 दुयेंती सापडल्या. भारतात फाटल्या 24 वरांत 11,739 दुयेंती. फाटल्या 24 वरांत भारतात 25 जाणांक मरण. लेबाननात कोविड-19ची नवी ल्हार. रोहित शर्मा कोविड पॉझिटिव्ह, हॉटेलांत क्वॉरंटायन. फाटल्या 24 वरांत 1,382 जाण पॉझिटिव्ह आयिल्ल्यान तामिळनाडूत नव्या कोरोना संसर्गाची वाड चालूच आसा. कोविड-19 केशी वाडत आशिल्ल्यान चीनान मकाऊंत निवासी इमारती बंद केल्यात. दिसपट्टी पॉझिटिव्हिटी रेट 2.59%, सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 3.25%. कोविड दुयेंती वाडिल्ल्यान शारांतले कंटेनमेंट झोन 17 जूनाक 190 आशिल्ले ते 24 जूनाक 322 जाले. ही सुमार 70% वाड जाल्या अशें अधिकृत आंकडेवारी प्रमाण दिसून आयला. चडशे दुयेंती कुटुंब वा शेजारच्या क्लस्टरांतल्यान मेळटात अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलें. संसर्गाचो प्रसार आळाबंदा हाडपा खातीर 1 वा 2 घरां लेगीत आशिल्ले मायक्रो कंटेनमेंट झोन करपाचें काम सुरू आसा अशें भलायकी मंत्रालयान कळीत केलां. भारताची कोविड-19 7 ऑगस्ट 2020 दिसा 20 लाख, 23 ऑगस्टाक 30 लाख, 5 सप्टेंबराक 40 लाख आनी 16 सप्टेंबराक 50 लाखांचो आंकडो पार केल्लो. 28 सप्टेंबराक 60 लाख, 11 ऑक्टोबराक 70 लाखां वयर गेल्लो.
29 ऑक्टोबराक 80 लाख पार करून 19 डिसेंबराक 1 कोटीचो पावंडो हुंपलो. 4 मेक 2 कोटी, फाटल्या वर्सा 23 जून दिसा 3 कोटी आणि 25 जानेवारीक 4 कोटी ह्या देशान ग्रीन मायलस्टोन पार केलो. बस कामगार चड करून कंडक्टर प्रवाशांच्या लागीं येवन दुशीततायेचो व्याप्ती वाडयतात. फाटल्या वर्सा सावन अचकीत दिसपट्ट्या कोविड केशींनी वाड जाल्ल्यान परिस्थिती नियंत्रणा भायर वचची न्हय म्हणून आमी जागृत रावचे पडटले. बस सिंडिकेटा वटेन आमी परिस्थिती प्रमाण जगपाक जाय, युनियन हेल्थ मंत्र्यान सांगलां. गोंयांत 24 वरांत 109 नवे दुयेंती. गोंयांत 98.9% दुयेंती बरे जाले. 896 सक्रिय केसी. 1163 जाणांचे अहवाल. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयचो म्हालगडो तियात्रिस्ट आनी ट्रॅजेडी किंग मारियो मिनेझीस संवसाराक अंतरलो. 62 वर्सां पिरायेच्या मिनेझीसाक काळजाच्या आकांतान मरण आयलें. ताच्या फाटल्यान ताची बायल आनी 2 चलयो आसात. महाराष्ट्राच्या चिपळूण गावात ट्रेनीत ताका मरण आयले. आपल्या तियात्रिस्ट वांगड्या बरोबर तो तियात्रा खातीर मुंबय गेल्लो. मिनेझीसान 40 वर्सां कोंकणी थिएटरान भोव योगदान दिलां. ताजी कूड ताच्या घरात चिचोण्या निमणे संस्कारा खातीर हाडटले. मिनेझीसाच्या मरणाक लागून पुराय तियात्र मळाचेर दूख पातळ्ळा. गोंयच्या तियात्रिस्तांनी आनी तियात्र मोगींनी ताका आर्गां ओंपल्यात. पळयात. तेगे मारिल्ल्यो सकाळ खबर आयकून हांवें मुगे सगळे शिवा भाव फोन मारलो. ते ट्रेनीन काल बॉम्बे भायर सरले आनी ताका मारली बरी खबर काय म्हूण म्हाका मॅसेज येयल्ली. एके पाटी वॉट्सॅपाचेर कितें कितें खबर येता तेन्ना तें म्हाका स्वत मानून आवड लागले. कित्याक मुगे मिसेसान म्हाका सकाळीं हांव न्हिदलो आसतना सांगलें म्हाज्यो खबर. तेन्ना हांव सारको म्हाका कितें जालें तें हांव नको आनी हांवें भाव फोन मारलो ती खबर घेवपाक. हांव कितें जालें मारियो कितें जालें मरे तो रडो लागलो. आमगे दोब्यान बराबर आसले जेयले म्हूण लागलो आठवड्यांचेर आनीक बरो जेयला आनीक कांयच खबर ना. मागीर म्हणून ताका सगळें घाम येलो घाम सोडलो म्हणून ताका ती घाम सोडून आनी ते चड वेळ न्हू 2-3 मिनटां मॅक्सिमम 5 मिनटां तो म्हणटो ताणें जीव सोडलो. तें आयकून सारकें नको म्हाका कितें जालें तें कित्याक न्हू मारियो म्हाका पोतून फोन मारून मुगे इंटरव्यू घेवपाक चोय कोणी येवपाक तुका सत्कार करता तुजो तूं रेडी जाव. हांवें तें सपनान देखून चिंतून ना रमेश बाब हो मारियो आमकां सोडून वयतो म्हूण. म्हाका सारको शॉक जालो. म्हजे काळजाक चड दूख जाली आनी हांव म्हजे फावटीन तेगे फॅमिलीक आनी सगळे तियात्र प्रतिनिधीक हांव म्हजी काळजांतल्यान बुजवण दितां. कित्याक आमचे तियात्र माचेर एक खोडेगांत खांबो आमकां उणी जालो आनी आख्या लोकांकूय म्हाका दिसता आख्खे तियात्र पळयणाऱ्यांकूय काळजाक व्हडलें दूख जातलें. खरेंच काळजाचे खोलायतान दूख भोगता. हो कोडेकांड आमचो तियात्रिस्ट आमचो डायरेक्टर सारको उमेदीचो आयज आमचे मदें ना. राती सुमार 1:15 म्हाका म्हज्या घरकाराचो फोन आयलो आनीक म्हणपाक लागलो रडोंक लागलो. सगळे रडटात म्हणून हांवूय भिलें आनी म्हटलें की जालां तरी कितें. तो म्हणूंक लागलो आमचो मारियो बाब आमकां सोडून गेलो. खरेंच आयकून असलो शॉक आयलो. आख्खी रात आमी न्हिदोंक ना हांव आनी म्हजो पूत दोगांय बसून आमी चिंतूंक लागली रडोंक लागली जालां तरी कितें अकस्मात हो आमचो मनीस असो जालो म्हणून. सांगपाचें म्हटल्यार कितलो एक उमेदीचो आनीक एक सारको मोगाचो आसलो तो. जेन्ना आमी गेल्ल्या वर्साक पासून आमी खेळ आमचो कार्निवल खेळ घालिनासतना आमी रावली कारण तेंच्या कितें तरी प्रॉब्लेम जावन फॉर्मा बेगीन भायर घातली आनी म्हणूंक लागले तिसरे कार्निवलाक सबमीट करात म्हणून आनीक आमकां ते मेळोंक ना आनीक आमी ते करूंक ना. सो मारियोन आमकां दुसऱ्या दिसाक फोन मारलो आनी म्हणूंक लागलो इवन तुमी कितें करतात हे फाटी तुमी हेड गायनात. आमले मारियो बाब पळय ताणी फॉर्मा हे परीन भायर घातल्यान जाल्यार आमी कशें करून करतली करूंक जायना कित्याक आमी 3 दीस खेळांत आसतात. सो मारियो म्हणपाक लागलो तुमी भियेनाकात आपूण तुमकां हें करता. आनी ताणें म्हज्या घरकाराक मायकलाक कोण तरी 2-3 जाण डायरेक्टरांक घेवन आपूण घेवन
तो कला अकादमीक गेलो आमचे तियात्र अकादमी हितून आनी ताणें ताका सांगलें पळय ती अशें अशें आसा ना कोणूच येवचो ना खेळाक आनी ताका लागून ते वर्साक आमकां म्हाका दिसता आमी घालिनासा रावंक सोदतालीं आनी त्या वर्साक आमकां फर्स्ट प्लेस मेळलो आनी मेळलो जाल्यार फकत मारियोक लागून आयकून खबर म्हाका एक शॉक जालो म्हजे फॅमिलीक एक बरो शॉक जालो कारण कालचे राती म्हाका फोन येयलो गोमंतकार शारांतसून की ट्रेजेडी किंग ऑफ थिएटर्स बा मारियो मेनेझीस गाळ्यांत हार्ट अटॅक येवन हॉस्पिटलांत गेलो. आमचो एक बरो इश्ट सदांच म्हजे बराबर म्हगेले दुयेचे बराबर वालांगा बराबर खंयचेय मिटिंगेक आसतालो उतरा मनीस उतर दिलो केन्नाच नेगार जातलो आनी जो दुसऱ्याच्या तियात्रांत नाचोन आपण एक व्हडलो तियात्रिस्ट जालो खूब तियात्र बरयले आयज लोकांनी ताका ट्रेजेडी किंग म्हणून मानून घेतलो बरे बरे तियात्र दाखोवन खूब घराबे सुधरायले. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक रावत. केंद्र सरकार वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान नोकऱ्यांची आश्वासनां दिता पूण सध्या ज्यांच्यो नोकऱ्यो संकश्टात येयल्यात तांचे कडेन सरकारान पुरायपणान आडनदर केल्या. जर ह्या लोकांक सरकाराक न्याय दिवपाक मेळनात जाल्यार ही आश्वासनां कशी पुराय करतले आयटकान आरोप केला. अरे फाटी गया पुराय देशांत सध्या अग्निपथ येवजणेचो विशय बरोच गाजता. गोंयांत लेगीत ह्या येवजणेचो निशेध आयटेक आनी हेर संघटनांनी केला. सरकार व्हडली व्हडली आश्वासनां फकत दीत आसता पूण सरकारान ज्या लोकांनी वर्सांची वर्सां कामां केलीं तांचेर मात सारकीच आडनदर केल्या. जाल्यार गोंय सरकार आनी केंद्र सरकार अग्निपथ येवजणेंतल्यान लोकांक कशे तरेन कामां दितले असो प्रश्न आयटेकान सध्याच्या सरकाराक केला. आयकात. अग्निपथ स्किमीच्या विरोधाक निषेध दिन म्हणून प्रत्येक जाग्याचेर ऑब्जर्व करचो म्हणून थारायलें. काल मिटींग जाली आनी इमिजिएटली AITUC गोवा स्टेट कमिटीन काल सांचे डिसिजन घेतलें की एज पर द नॅशनल कॉल वी आर सपोर्टिंग अँड ओपोजिंग दीस अग्निपथ स्कीम ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट. भावनो लक्षात दवरात, ह्या आझाद मैदानाचेर आमच्या फाटल्यान आंगणवाडीची आमच्यो भयणी हरताळाचेर आसात आनी आमचे सेंट्रल आनी स्टेट गव्हर्मेंटाचे मंत्री सांगतात की 4 वर्सां अग्निपथात काम केल्या उपरांत ह्या स्किमींतल्यान लोकांक परमनंट जॉबाचेर घेतले. 10 वर्सां काम केल्ली आमच्यो भयणी ह्या आझाद मैदानाचे स्वातंत्र्याच्या एका स्मारकाच्या मुखार रात दीस रावतात. जांकां नोकरेची शाश्वती हे गोंय सरकार दिवपाक शकना आनी सेंट्रल आनी स्टेट गव्हर्मेंट सांगता अग्निपथात 4 वर्सां काम केल्या उपरांत सगळ्यांक कामां मेळटलीं. हे अग्निपथ स्कीम आणि अग्निवीर हे व्हडले राष्ट्रता आणि स्वाभिमानाच्या ढोंगी खाली सगळ्या कामगार वर्गाक पुळून काडपा सारखे हे जे त्यांचे आर्थिक धोरण आसा ते आमी हाडून पळोवपाक जाय. हे खरे तातले प्रमुख तथ्य आसा. म्हणून शेतकार आणि कामगार एकठांय जावन ह्या स्किमी विरुद्ध झगडटले. डिफेन्स जे इन्स्टिट्यूशन आहा ते काबार करपाची एक मांडावळ केंद्र सरकारान रचलेली आहा. दिस स्ट्रगल is a patriotic struggle by the people of our country, and in this struggle I am sure, like the struggle of the farmers, will succeed without any doubt. And ताका लागून आमी आयज हांगा एका धाकटुल्या उल्यान सगळे आमी जे प्रमुख AITUCचे वांगडी आसात तांकां जमल्यात आनी ह्या स्किमी विरुद्ध आमी लढतात. आमचो प्रोटेस्ट आमी जाहीर करतात. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो. आक्षेकारांनी आयतारा आपलो पारंपारीक सांजाव व्हडा उमेदीन मनयलो. नाचत गायत थळाव्यांनी सांजावाचो घोस्त काडलो. सांजावांतल्यान थळाव्यांनी आपल्या पारंपारीक दायजाचें दर्शन घडोवन हाडलें.
अक्षयच्या सांत लॉरेन्स पॅरिशर्सांनी हो सांजाव घडोवन हाडलो. वर्सान वर्स हो पारंपारीक सांजाव अक्षयकार मनयतात, पूण फाटल्या 2 वर्सांत कोरोनाक लागून उमेद शेळिल्ल्यान ह्या वर्सा हो सांजाव व्हडा उमेदीन मनयलो. थळाव्यांचे वेगवेगळे पंगड ह्या सांजावांत वांटेकार जाल्ले. तांच्यांनी ह्या सांजावांत गोंयची पारंपारीक लोकजीण, लोकनाच, संस्कृताय, पारंपारीक वेवसायांचें दर्शन घडोवन हाडलें. खायत पीत नाचत गायत थळाव्यांनी खोशी वांटून घेतली. पारंपारीक आमची समोरमणी कशी आणि हे परंपरेन आमचो आख्खो गांवचो लोक कितें भाशेन भाग घेता. अमकेच वाड्याचे अशें न्हय, पूण आख्खो गांव एकठांय येता आनी ही समोरमणी जाता अदीक आमच्या गांवच्या लोकांक अदीक मोगान एकवटान आनी भावपणान एके भाशेन जियो सगळे दुस्मानकायो पयस करून ही समोरमणी कितें भाशेन अदीक बरी आमी समोरमूक प्रयत्न करता खरी, पूण ही आमची गांवची समोरमणी जावन आसा. ही परब येता तेन्ना सगळीं खुशाल रावतात, कित्याक ही परब वर्साक एकूच फावट येता खरी, पूण हे परबेंतल्यान अदीक आमचे मदें भावपण अदीक वाडटा आनी एके भाशेन भावपण येता. ताका लागून हे परबेंत आमी सगळीं रावता. केन्ना काय ही परब येतली ती आमकां मेळटली ती. गेल्ल्या 2 वर्सांक हे महामारीक पिडेक लागून आमकां करूंक मेळूंक ना, पूण हे वर्साक एकामेकाची तोंडां पडून ही परब आमकां करूंक मेळ्ळी, देखून आमी अदीक खुशाल. हो सांज जुवांव सेलिब्रेट केल्लो आसा आनी ह्या सेलिब्रेशनाक आमचे मदें पादविकार हांगासाई पॅरीश प्रिस्ट हेणें उमेद आमकां दाखयल्ली. फादर आमचो मारियो लेवितांव आनी तेच बरोबर एसिस्टंट प्रिस्ट बाब आमचो डॉमनीक, तशेंच आमचे हांगासायचे एक सरपंच बाब झेवियर आनी सगळे पंचायत मेंबर्स आनी आख्खेच आमचे आक्षिकार जे आमचे पॅरिशनर्स आसात ते उमेदीन आयज ह्या सेलिब्रेशनाक हिंगा एकठांय जालेले आसात. हिंगा युनिटी आमची दाखोवपाक जो आमचो क्रिस्तांव एकवट आमचो आसा आनी आक्षिकार आमी आसात. तेका आयज हांव जावन आसा ट्रेडिशनल फिशरमॅनूय आनी जेन्ना आमकां हो भाग घेवपाक मेळलेलो आसा, आमकां दांडी, बाजदेग्रेज आनी मोयता हे भागांत हांव हितून एक भाग घेतलेलो आसा, कित्याक हांव ट्रेडिशनल फिशरमॅन, नुस्तेकार, नुस्तें मारपी आनी सगळे सोरभोंवती आमचे आक्षिकार 4 ग्रूप आमचे केलेले आसात. हांव तांकां सगल्यांक शेबाजगी खोर बी दिता. आयज आमी हांगासाय हो सांजवांव आख्ख्या संवसाराक जाता आनी आमच्या गोंयांत डिफरंट विलेजींनी हो सांजवांव नेटान समरतात आनी आयज आमी हो सांजवांव ह्या आयताराक हो आयज हांगासर आमी सेलिब्रेट करतात. सगळे एकठांय जावन हो आमी सांजवांव आयज सेलिब्रेट करपाक फुडें आयलेले आसात. आमच्या गांवांत जायते भाशेचे वेवसायीक धंदे आसात आनी जायतो लोक जायते भाशेचे आमच्या ह्या गांवांत काम करतात. तेच आयज आमी हांगासर फुडें हाडलेलें आसा. ट्रेडिशनल फिशरमॅन जावं एक शेतकामती काम करपी, जावं पोदीर, जावं एक आमचे चेरिसां, जावं असले दुसरे धंदे करतात ते एकठांय जावन ग्रूप करून हांगासर आमी आयज प्रेजेंट केलेलें आसा. गोवा 365 खातीर अक्षयच्यान विन्सेंट रोजारियो. हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण 27 मेरेन राज्यांत ऑरेंज अलर्टा सयत नेटाचो पावस पडपाचो आसा. उपरांत 30 तारीख मेरेन येल्लो अलर्ट उरतलो. नेतृत्व पावस खूब सक्रिय जावपाचो आशिल्ल्यान राज्यभर जायत्या सुवातींनी पावस पडटलो असो अदमास आसा. मजगती चडावत आनी उणें तापमान अनुक्रमान 28 ते 22 डिग्री सेल्सियस उरपाची शक्यताय आसा. आनी ह्याचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.